स्पीकर सर, थँक्यू व्हेरी मच. तुमचं बिझी शेड्युलांतल्यान तुम्ही वेळ दिलो आनी स्पेशली जेन्ना आमी काणकोण मतदारसंघान येयल्या लोकसभाची चर्चा करता, आमी जिनसा भाशेन लोकां कडेन उलयले, तवडकर आसा थिंगा आमी आसा म्हणटात ते. हाऊ डू यू सी दीस की लोकसभा BJPचो कॅन्डिडेट, पूण तुमच्या मतदारसंघात तवडकर आसा थिंगा आमी आसा म्हणटा. एटलीस्ट 80% आमी लोकांक पळयले जे आमचे कडेन उलयता पळय तेणी सांग. सो हाऊ डू यू सी दीस रिप्लाय तुमच्या मतदारसंघात? नाही, एक गजाल हांव स्वताक जो आसा न्ही, एक गजाल मानणारे कार्यकर्तो म्हणजे राष्ट्र प्रथम, पार्टी नंतर आणि लास्ट म्हणटा तो स्वता म्हणजे हांव ह्या बेजाचेर हांव गेली अनेक वर्सां काम करता. सामाजीक क्षेत्रांत काम करता आसतना की म्हजो सारको जो कार्यकर्तो आसा तो वैयक्तीक न्ही, स्वयंभू न्ही, तो कार्यकर्त्यांनी जनतेन लोकांनी घडयल्लो आनी तातूंतल्यान हांव स्वता घडत गेलो आनी तातूंतलो राजकीय क्षेत्रांत पावलो. आनी राजकीय क्षेत्रांत पावता आसतना की जनता हीच आमची, जनतेची सेवा हीच आमची मूळ अंत्योदय तत्वाचें काम करणारी तत्व हें मानून हांव स्वताक वता. आनी तातूंतल्यान काम करता आसतना की भारतीय जनता पार्टीशी गेल्या अनेक वर्सां निगडीत असल्या कारणान जे आसा म्हणजे हांव स्वताक, म्हजे कार्यकर्ते, आमी स्वताक राष्ट्र प्रथम मानणारे कार्यकर्ते. आनी तातूंत आमकां अभिमानाची गजाल म्हणल्यार कशें, आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदी ज्या तरेन संबंद राष्ट्राची मान संबंद जगभर ज्याने उंचावली आनी त्या पक्षाचे, त्या नेतृत्वा खाला काम करणारे कार्यकर्ते आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जरी स्वातंत्र्य सैनीक जावपाक शकलो ना, स्वातंत्र्य काळांत तरी काम करपाक मेळना, पण आज एक ह्या अशा तरेच्या नेतृत्वाच्या खाला काम करता आसतना खूब आनंद जाता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज जेन्ना की लोकसभा निवडणुका गोंयांक जेन्ना गोंयांक किंवा देशांक संबंद जे काम चालू आसा आनी अशा स्थिती वेळाचेर की आमी हे सगळें काम करता आसतना की अंत्योदय तत्वाचें काम करता आसतना की गेल्यो कितल्योश्योच सरकाराच्यो योजना आमी स्वताक जे कार्यकर्ते म्हणून जे आसा न्ही, श्रमदामा सारक्यो किंवा पुण्यदाना सारक्यो योजना म्हणजे अंतीम मनशाचो विकास हें ध्येय धरून आमी काम करणारे कार्यकर्ते. आनी आज म्हाका दिसता म्हज्या मतदारसंघाक की जनता म्हणजे लोकसभाच्या इलेक्शनामध्ये उत्स्फूर्त प्रतिसाद म्हणजे काम करपा खातीर क्रियाशीलता दाखयता आसतना म्हाका खूब आनंद जाता. बट इज इट हें जेन्ना आमकां लोक सांगता तवडकर आसा थिंगा आसा, इज इट युअर एफर्ट्स तुजें काम तुज्या वोटरांच्या फुड्यान वयता पळय तें इम्पॉर्टंट जालां कितें एक्झॅक्टली? नाही, एक्झॅक्टली कितें म्हळ्यार म्हाका कशें की अंत्योदय तत्वाचें काम करप आनी तातूंत समाजाचो शेवटचो मनीस दुख्खी पिडीत म्हणजे तो खंयच्या पक्षाचो, कोणें खंय मत मारला, कितें आसा तें पळयनासतना त्या मनशाचो विकास करप हें धोरण धरून हांव स्वताक आनी म्हजे कार्यकर्त्यांक वता. आनी त्याच बरोबर म्हणजे काबाड कश्ट करणारो म्हणजे पक्षाचें काम करणारो म्हणजे जनतेची सेवा करणारो अशा कार्यकर्त्याची दखल घेवप हो म्हजो पिंड आसा. आनी हांवें म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की अंत्योदयाचें काम करप आनी कार्यकर्त्याची दखल घेवप त्या दृश्टिकोनांतल्यान कार्यकर्त्याची हीत जपल्या म्हणून जे आसा न्ही की कार्यकर्तो जनता आमचे युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते आसूं दी, आमी किसान मोर्चाचे कार्यकर्ते आसूं दी, महिला मोर्चाचे कार्यकर्ते आसूं दी, जस्ट एक कार्यकर्तो न्ही, ती म्हजी भयण आसा, तो म्हजो भाव आसा, म्हणजे तो म्हजो कार्यकर्तो आसा, अशा भावनेंतल्यान हांव सतत काम करता. आनी त्यामुळेच की केवळ म्हाका आमदार म्हणूनच मानता अशें ना, म्हणजे कोण तरी आपली भाव मानता, कोण तरी आपलो पूत मानता आनी अशा तरेच्या धोरणांतल्यान आमी सगळें काम करता. आनी त्यामुळेच जनतेची म्हजे विशयीची आस्था आसप ही स्वाभावीक आसा. सर, वॉट इज युअर एडवांटेज फॉर दीस लोकसभा? जेन्ना तुमी आमदार आसा, स्पीकर आसा आनी जेन्ना तुमचो एक BJPचो कॅन्डिडेट आसा आनी त्या कॅन्डिडेटाची सदांच अपेक्षा आमदारा कडच्यान खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची आसा, सो ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो जेन्ना तुमी आमदार आसा तुमची एडवांटेज कितें आसा लोकसभा? नाही, लोकसभा एडवांटेज म्हळ्यार कशें की आमी एक काणकोण विजन आनी मिशन हो कन्सेप्ट आमी लोकां समोर दवरलो आसा. ह्या मतदारसंघाक फुडल्या 2030 पर्यंत कितें करप,
फुडले साधारणच्या आज आमच्या देशाचे पंतप्रधान 2047 पर्यंत देशांक कितें करप विचार करता आसतना आनी तोच कन्सेप्ट आमी घेतलो आसा की आमी पूर्ण काणकोण मतदारसंघ कशो विकसीत करतले आणि विकसीत करता आसतना म्हणजे शेतकरी आसूं दी महिला आसूं दी गरीब आसूं दी युवा आसूं दी हाचो एक सर्वांगीण विकास कशा तरेन करपाक येता आनी हो एक आमी गोल आमी सगळ्यांक समोर दवरलो आसा आनी तो हळू लोकांक तो पटपाक लागलो आसा आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर जनता उत्स्फूर्त प्रतिसाद दिता आनी त्यामुळे म्हाका दिसता ह्या मतदारसंघाक हांव पयलींच सांगलें आसा की ह्या मतदारसंघाक ह्या फावट जे आसा न्ही 10,000 पेक्षा चड लीड जी आसा न्ही आमी 100% आमचे कार्यकर्ते आमी दितले हो कॉन्फिडन्स आमकां सगळ्यांक आसा आमकां एडवांटेज इतलीच आसा की महिला उमेदवार असल्यामुळे आणि ताच्या संदर्भात खंयच्याच प्रकारचो निशेध नासल्यामुळे म्हणजे आमी काम करताच पक्षाचे धोरण अंतर्गत काम करपाचे आसात आणि अशा पार्श्वभूमीचेर जे आसा न्ही की एक शिक्षित महिला आणि आज आमच्या पक्षाच्या धोरणानुसार की 33% रिजर्वेशन दिवपाची मान्यता दिल्ली आसा आणि त्या हातूंतल्यान आज म्हाका दिसता की दक्षिण गोंया खातीर जो महिला उमेदवार दिल्लो आसा की त्या दृश्टिकोनांतल्यान की महिलांक सुद्दां आसून एक प्रकारची उर्बा आसा की फुडल्या रिजर्वेशनचे जे 33% जे रिजर्वेशन की आमच्या खातीर आमच्या पक्षान किंवा आमच्या सरकारान जे आसा न्ही बहाल करपाची मान्यता दिल्ली आसा आणि त्यामुळे हो पयलो पायरी अशें समजून जे आसा न्ही सगळे महिला कार्यकर्ते किंवा आमचे सगळे पार्टीच्या धोरणानुसार फुडें वता आसतना ही आमकां सगळ्यांक एडवांटेज आसा आणि तातूंत एडवांटेज म्हणटा कशें आमचे सगळ्यांचें काम ही आसा न्ही ही मोठी एडवांटेज म्हणजे आमी ज्या धोरणानुसार आमी काम करता की श्रमधाम कन्सेप्ट आसूं दी अंत्योदय तत्वाचें काम करपाक आसूं दी किसानाचें आसूं दी शेतकारांचें आसूं दी बाकीचे सगळे महिला संदर्भाचे आसा म्हणजे क्रियाशीलता करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान म्हणजे स्कील बेज जे कन्सेप्ट आसा ते घेवन आमी वता आनी त्यामुळे ह्या कामा संदर्भात मान्यता जी आसा न्ही समाजाच्या शेवटच्या मनशा पर्यंत आसा आनी त्यामुळे हीच आमकां मोठी एडवांटेज आसा. डेफिनेटली इन द लास्ट 2 years जे तुम्ही काम केला स्पेशली जो तो कॉन्सेप्ट श्रमदान म्हणटा पळय तो लोकोत्सव इतल्या मोठ्या तुम्ही करता पळय ह्या लोकांक मान्य झालेले आसा तुमकां दिसता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन की ताका लागून लोक तुमच्या सायडीच्यान आवडून येता. नाही एक गजाल कशें आसा श्रमदान कन्सेप्ट जो आसा न्ही आमी जे चर्चा केली जर जायत न्ही आज गोंयांतल्या प्रत्येक लोकांचे ह्या श्रमदान कन्सेप्टा संदर्भाची एक क्युरियोसिटी आसा आणि पेडण्या पासून सगळे लोक आसा न्ही की ते श्रमदान कन्सेप्ट समजून घेवपा खातीर गोंयांत येता आमचे काणकोणाक येता आणि त्याचबरोबर अनेक अधिकारी सुद्दां जे आसा न्ही ते काणकोणाक येता आणि त्यामुळे की श्रमदान हो कन्सेप्ट आसा न्ही इतलो पॉप्युलर जाल्लो आसा की लोकांक तो भावल्लो आसा आणि त्या हातूंतल्यान की आणि त्यामुळे म्हाका एकट्या शाबासकी मेळटा अशी ना की सबंद काणकोण मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्यांक एक प्रकारची शाबासकी मेळटा आमी सगळ्यांक मिळून करता आणि त्यामुळेच की ह्या वर्सासून आमी 100 घरां घेवपाचो टार्गेट आतां आमी ऑलरेडी सुरवात केल्ली आसा घर बांदपाची त्यामुळे की लोकांक ह्या विशया संदर्भात ती क्युरियोसिटी की शेवटच्या मनशाक दिसपाक लागले आसा समाजातलो अन्न मनीस सुद्दां ताका दिसपाक लागला कितें तरी जाता आनी जावंक शकता आनी हाजो विश्वास जो आसा न्ही तो कार्यकर्त्याचेर आनी म्हजेर विश्वास आसा. त्याचबरोबर लोकोत्सवा सारके कन्सेप्ट जो आसा न्ही की ज्यामुळे ऑर्गनायझेशनची स्ट्रेंथ आमची कार्यकर्त्यांची ती लक्षांत घेता आणि मूळ संस्कृती आसा परंपरा आसा ह्या परंपरेनुसार आमी हे सगळें गोंयचें गोंयपण टिकोवपा खातीर जे आसा खूब मोठें काम करता ताजें मोलाचें योगदान आमचें आसा अशें कार्यकर्त्यांक सुद्दां दिसता आणि त्यामुळे पूर्ण ऑर्गनायझेशनाचो प्रोसेस जर पळयलो जर जायत न्ही सादारणशे हजारांनी कार्यकर्ते आसा न्ही गोंयभरांतले आमचे काणकोणांतले हे सगळे सहभागी जाल्ले आसा आणि त्यामुळे अशा तरेचे कन्सेप्ट आसा न्ही की पूर्ण काणकोणच्या जनतेक न्ही गोंयभराच्या लोकांक भोवले आसा आणि त्यामुळेच एक मतदाना संदर्भात इलेक्शन संदर्भात जे आसा न्ही की एक आमी खंयच्याच प्रकारचो विरोधी आभास धरना. आज आमी काणकोण विचार केलो जर जायत न्ही की आमी विरोधक आमी कोणाक मानत ना आमकां आमी शेवटच्या जो मतदार आसा जो काल पर्यंत जरी तांणी काँग्रेसी वोट केल्लें किंवा आपाक वोट केल्लें आसा न्ही ताका तुच्छ भावने आमी केन्नाच पळयना. जर ताका जर गरज आसत जाल्यार ताचें घर बांदपा संदर्भात ताका पुण्यदान योजने संदर्भात मदत आमी दिवपाक जाय आसत जायत न्ही जाल्यार आमकां तत्परतेन जे आसा न्ही हांव आनी आमचे कार्यकर्ते जियेत आसा आणि त्यामुळे हे परिवर्तन जे आसा न्ही की काणकोण मतदारसंघाक खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां म्हाकाय दिसता आणि तुमकांय सारक्या आनी कडेन भोंवता आसतना दिश्टी पडटलें. कशें पळयता तुमी जो बीजेपीचो कॅन्डिडेट आसा स्पेशली वुमन तेंचे म्हाका सोशल सर्वीस काम काणकोण मतदारसंघान आसा तेंच्या फॅमिलीचे सो कितली एडवांटेज आसा ही.
नाही एडवांटेज म्हणजे पेक्षा कितें आसा न्ही म्हाका सगळ्यांत मोठी म्हणटा कशें की आमी सगळे राष्ट्र प्रथम पक्ष सेकंड आणि आमी स्वताक मानणारे अशे जे कार्यकर्ते आसा त्यामुळे कॅन्डिडेट कोणीय आसूं दी आमकां फरक पडना की त्यामुळे पार्टीचे सिम्बॉल हेच आमचे कॅन्डिडेट अशा प्रकारचे असल्या कारणान आणि तातूंत सगळ्यात मोठी म्हळ्यार कशें रिजर्वेशना संदर्भांचो विशय आसा महिला रिजर्वेशन की दिवपाची तातूंत मान्यता पार्टीन सरकारान दिल्ली आसा आणि त्यामुळे की आज जर एखादी जर महिला मग ताजे पयलें रिजर्वेशन पयलें जाल्यार सावथ गोंयाक जर दिता असं जर जायत न्ही जाल्यार आमी ती मानून घेवपाक जाय ह्या पार्श्वभुमीचेर जे आसा आनी तांचे म्हणजे धेंपे फॅमिलीचें जें काम आसा गोंयभरांत जें आसा न्ही की सामाजीक क्षेत्रांक किंवा शिक्षणीक क्षेत्रांक जे आसा सांस्कृतीक क्षेत्रांक आसा न्ही की आसा हें आमी गेले अनेक वर्सां पळयतात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की श्रीनिवास धेंपे हाजे संदर्भांतली एक आपुलकी किंवा त्या संदर्भांतली त्यांची काम करपाची पद्दत किंवा लोकांक मिसळपाची पद्दत आसा न्ही ही कार्यकर्त्यांक भावल्ली आसा आनी ताचोच फायदो आसा न्ही तेजी मिसेस जी आसा न्ही की पल्लवी धेंपेक हाका निश्चितपणे जातलो. म्हाका दिसता आमी जेन्ना काणकोण मतदारसंघात वोटरांक विचारले तवडकाराक चड त्रास जावचे ना सांगपाक बाबा आमचो कॅन्डिडेट वोट मार अशें हय कितें आसता त्रास जाताले म्हाका दिसना की आमी बेजिकली आसा न्ही की हांव स्वताक आनी आमचे कार्यकर्ते आसा न्ही की आमी कालच मिटींग घेवन आमी सगळ्या आजय दिसपी मिटींग आसा आनी 3 तारखेक आमचो मतदारसंघाक आमच्या कॅन्डिडेटाचो प्रवास आसा ह्या संदर्भांतली म्हाका कार्यकर्त्यांनी प्रश्न करूंक ना आनी त्यामुळे म्हणजे ज्या भावनेंतल्यान आमी पक्षाचे कार्यकर्ते जे काम करता आनी तोच भाव धरून जो आसा न्ही की आमी सगळे काम करपाचो निश्चय जो आसा कार्यकर्त्यांनी घेतलो आसा आनी हाजे पयलींच सांगलें आसा की आमकां 10,000 लीड ही 100% आमी ह्या मतदारसंघात आमी कॅन्डिडेटाक दितले. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो एज अ आमदार तुमी स्पीकर तुमी कॉन्फिडंट आसा की तुमी इनफ हें आहा की सेंटरा कडच्यान प्रोजेक्ट्स हाडप पूण आमदार जेन्ना कोण MP जाता MP कडच्यान एक कितें विशय सेंटरा कडच्यान प्रोजेक्ट हाडपाक तुमी कितें प्रयत्न आसतले काणकोणच्या कारण कितें आहा तुमकां. म्हाका दिसता की हांव एज ए काणकोणचे आमदार म्हणून एज ए स्पीकर म्हणून आसा न्ही की म्हाका खंयच्याच प्रकारची अडचण ना आज पर्यंत जे आसा न्ही की आमी आश्रम स्कुलाचो कन्सेप्ट जावं की आतां फुडें येणारे हॉस्पिटल प्रोजेक्ट जावं स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं किंवा अन्य प्रोजेक्ट जे हाडपा खातीर आसा न्ही की आमकां केंद्र सरकाराचे की सगळ्या तरेन मदत आमकां मेळिल्ली आसा. त्यामुळे म्हाका एज ए आमदार म्हणून स्पीकर म्हणून जो आसा न्ही की निश्चितपणे म्हाका खासदार जर आमचे आसत जर जायत न्ही ताजो एडवांटेजीस जायत आसतात पूण तरी आसतना म्हाका खंयच्याच प्रकारची केंद्राचो फंड हाडपा खातीर केंद्राचे प्रोजेक्ट हाडपा खातीर म्हाका स्वता केन्नाच अडचण येवंक ना. सो लास्ट फायनली तुमकां काय प्रॉब्लम आसतना लीड घेवपाक 10,000 तुमी म्हटलें तें 100% म्हणजे आमी 100% 10,000ची लीड आमी अचीव करतलेच की ताका इल्लो दुमत अजिबात ना की हाजे पयलीं सांगलें आतांय सांगता की हाजे फुडें जे आज ज्या तरेन कार्यकर्त्याचो माहोल आनी बाकी सगळें आमी पळयता की निश्चितपणे आमकां 10,000ची लीड आमकां मेळटली. सर थँक्यू व्हेरी मच. येस थँक्यू.